वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गायज. कशी आहात तुम्ही सगळी? सजमता तुम्ही सगळी बरी आसा म्हण आनी देवाचे कृपेन हांवूय बरो आसा. आयज न्हू आमी रेचाद मॅकरल करुया. तातूंत न्हू फिलींग घालुया आमी आनी पळोवया ते कशें करता ते आनी तातूंत कितें वयता ते. जाल्यार या म्हज्या किचनाक. आयज आमी मॅकरल रेचाद फ्राय करुया. हे फ्रेश बांगडे घेतले हांवें. हे आतां क्लीन करता. बांगडे नितळ करून जाले आमचे. आतां न्हू तांकां न्हू सॉल्ट घालता. काट करून जाले, काटूय केले पळय सामके फिलींग करपाक. आतां न्हू तांकां सॉल्ट घालता. आतां न्हू मीठ लायलें तांकां. हे आतां कुशीन दवरता. आतां न्हू तांकां ऑनियनाचें न्हू फिलींग करता तांकां. ऑनियन कातरयला हांवें आनी न्हू ही आमची कोरिएंडर. ऑनियन म्हाका जावो तितलो कातरयला. तुमकां कितलें फिलींग घालूंक जाय पळय न्हू तितलो ऑनियन कातरोवचो. कायल घेतले हांवें. हो न्हू ऑनियन मातसो फ्राय करता. चड न्हू, मातसो एक 30 to 40% असो फ्राय करता तो. आतां चड ऑयल घेवना. हांवें ऑयल इल्ली घेतल्या. चड ऑयल घेवना. 3 कुलेरां अशी ऑयल घेतली हांवें. इल्लें न्हू सॉल्ट घालता फ्राय करता तेन्ना ऑनियनाक. ऑनियन बरो सॉफ्ट जातलो. ऑनियन ऑलमोस्ट जालो म्हाजो फ्राय. तो आतां न्हू सायडीक काडटा. हो न्हू म्हाजो रेचार मसालो, गोवन रेचाद मसालो. हेजो न्हू हांवें व्हिडियो अपलोड केलेलो आसा. पळोवचो कसो काडटा तो. तातूंत न्हू आतां इल्ली शुगर घालता आनी मातसो भाजता तो तेलान. आतां तेलान भाजला तो आतां हांवें. आतां न्हू ऑनियन मिक्स करता तातूंत. तुमकां जाय जाल्यार न्हू चिली घालची. हांवें चिली घालूंक ना. आमकां तितलें तीख नाका, ताका लागून हांवें चिली घालूंक ना. तुमकां जाय जाल्यार चिली घालची. आतां हें आख्खें मिक्स करता आनी न्हू लास्ट कोरिएंडर घालता. कोरिएंडर घायल्या आतां न्हू मिक्स करता हें सगळें. आतां बंद केलां. आतां तोंड जावंक दी तो. आमचो बांगड्यांक न्हू फिलींग करपाचें रेडी जालें मसालो. आतां न्हू तोंड जावंक आनी बांगड्यांक घालता तो हांव. आतां बांगड्यांक न्हू तें फिलींग केलां तें घालता सामकें. बांगडे फिलींग करून जालें पळय आमचें. सामकें फील केलें तें सामकें भरला. आतां न्हू तें हांव सुतान बांदता. थ्रेड घेता आनी बांदता तें. नाजाल्यार न्हू मसालो भायर सरतलो. हे सूत घेवन न्हू हांव बांदता तें. सगळे बांगडे आतां बांदता. मॅकरल बांगडे आमचे बांदून जाले सामके पळय. सामकें बांदले तें हांवें. आतां न्हू तांकां रवो लायता. तुमी डायरेक्ट जाल्यार डायरेक्ट फ्राय करचे, नाजाल्यार रवो लावचो. रवो लायता तांकां हांव. बांगड्यांक रवो लावन जालो. आतां न्हू तें हांव फ्राय करता. तेल गरम जालें आमचें आतां. आतां न्हू बांगडे घालता हांव. फ्राय करता ते. आतां फ्राय करपाक आसल्यार ते फ्राय जावंक आनी दाखयता. बांगडे आमचे जाले रेडी. स्टफ केलेले बांगडे जाले आमचे रेडी. थँक्यू व्हेरी मच गायज म्हजो व्हिडियो पळयतले. हे म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करतले, लायक आनी कमेंट करतले. तुमकां सगल्यांक न्हू देव बरें करूं म्हणटा. असो न्हू बांगडे फिलींग करून खावचे आनी पळोवचो न्हू कशें जाता ते. जशें हांवें केलां पळय तशें.